सगळे मनीस वर्सावलान सगळे कामगार शिकपियाक सगळीं भुरगीं बाळां सगळीं नेण्टी पोरां बाबानो मोयणीनो जेसू क्रिस्ता सोरशेया ताचे वाटेर चलोंक या ताच्या मोगान रावोंक या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मंगळबा म्हणीन हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळ सांतान दुखदोर तेल्यां बोगसोणे निवचाक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या ओसव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सटपट पिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा मागीर ब्लास तुजो दोन दिवक्षा आनी रोगस्याची परब समोर म्हूण आमी तुका भेटयता ती मागणी आयकून घे. ह्या संवसारी जिवितांत पिडेशिरेंतली आमकां निवारून बरे भलायकेन तुजी शांती आनी समाधान आमकां दी म्हूण आनी सासणाच्या सुखांत आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीपणी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणान. रासाच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. दाविदाचे शीस लागीं पावलोल्यान ताणें आपल्या पुता सलोमोवाक अशी बुद्द दिली. म्हजे मरणाचे दीस लागीं पावल्यार दिर्ये आनी काळजीतारपणान चल. मोइसेसाचे सुमूर्तीन बरयल्लें आसात तशें सर्वेस्पर तुज्या देवाच्या हुकुमाक पाळो दी. ताच्यो वाटो सांडू नाका. ताचे कायदे ताच्यो आज्ञा ताचे नेम आनी निर्णय सांबाळ. हे परी तूं करूंक येवजिताय तितल्याकूय फळ येवं आनी तूं वेताय थंय तुका येस मेळूं. आनी अशें म्हजे विशीं सांगून दवरलेलें तें सर्वेस्पर शांती पावयशें करतलो. तुजे पूत तुज्या वाटांनी चल्ल्यार आनी सगळ्या आपल्या काळजान आनी मनान म्हजे थंय विस्वाशीपणान दाखयल्यार इस्रायेलाच्या सिंहासनार बसलेलो कोण तरी आसतलोच. दावीद मरून आपल्या पुर्वजांशी गेलो आनी ताका दाविदाच्या शारांत उरलो. दाविदान 40 वर्सां इस्रायेलाचेर राजवट चलयली. हेब्रोनांत रावून 7 वर्सां आनी जेरुसलेमांत रावून 33 वर्सां. आनी सालोमोन आपल्या बापाय दाविदाच्या सिंहासनार बसलो आनी अशें ताचें राज तीर उरलें. देवाचें उतर हे जाबा तूं सगळ्यांचो राजा सर्वेस्परा. आनी एक फावट तूं सगळ्यांचो राजा सर्वेस्परा. तुजें नांव व्हड जावन सर्वेस्परा. इस्रायल आमच्या पुर्वजांच्या बाबा सदांकाळ सासणाच्या सासणान जाबा तूं सगळ्यांचो राजा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूंच व्हडतो आनी पदवेदार. तूंच लोकलोकीक जैतिवोन आनी वैभवी. कित्याक सरकार आनी संवसारांत आसा तितलेंय तुजेंच जाबा.
तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचें राज लागीं पावलां, शुभ वर्तमानान मानून घेयात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी मेळ्या आत्म्याचेर तांकां पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी ताणें तांकां फर्मायलें, एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरनाका. न्हय बुती, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंटाक तुडू, पांयांक वाणो घालात, पूण दोरी आंगली न्हेसो नाका. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरान भितर सरशात, ते सुवाते वेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत, तांकां एक शिटकावणी करशी. ते सुवाते वेले भायर सरून तुमच्या पांयाची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी साबार वायटाकारांक तेल लावन बरें करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भावा भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता दाविदाचो शेवटाची बूद आपल्या पुताक सालमोनाक. तो म्हणटात ताका, मोइशेच्या समृद्धीन उरयल्ले आसा त्यो आज्ञा, ते नेम, ते निर्णय सांबाळ. आनी अशें करशी जाल्यार तुवें करून येवची ताय तितल्याकूय फळ मेळटली आनी तुका येस मेळटली. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवाच्यो आज्ञा, देवाचे नेम सांबाळूंक जाय. देव दाखयता ते वाटेन चलोंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू 12 जाणांक हें सांगता, एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरनाका. न्हय बुद्धी, न्हय उंडो, न्हय पेंटाक तुडू, पांयांक वाणो घालात, पूण दोडी आंगली न्हेसो नाका. एकाच उतरान सादेपणान चलात. आमकांय तेंच आपोवणें आसा, सादेपणान चलूंक. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. उंडो वायणान आमी आयल्या, अंतरेकान भोगून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओ उंडो भेटयता. प्रेतमीन दिला, मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान नागसोरो भेटयता. दाखवालेन दिला, मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिभोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत वेतारा देवा बापाक मानतात वचलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीड चवेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमी तुजी साखरा तुजे वेळीचेर इंदान हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी जे बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाबय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतत वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ब्लाज तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारून तुजी विचीत पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं खोट करताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परसोलताय. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेन निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा परस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंगणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरा. Bavataco good purgotunya, Jesu umelo, Jesu jivon sala, Jesu nobyan yetolo, Jesu nobyan yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सगळेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पूण जिवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागिवोन दोंदता बागिवोन ब्लास बागिवोन आंस्कार आनी सरकारी तुका मारवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कोर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपत विदार बापाक सोड वंडण आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रास व्हरची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणां आपयल्यार ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव आश येता म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयसा केदींच निर्मेनाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये चाकून घे
सर्वेस formo malgod Sakunge eyat poleyat Sorves formo valgod Dinvastan sorves pora Taci stuti ancorta Sodlotaka Ashin Denatane Zabdiri Sakungeyat poleyat Sorves formo valgod Sakungeyat poleyat Sorves formo valgod सरपदवेदारा अनेका कुत्कारा देवा तू समोग सगळे रुचणे आणि सगळ्या सगळ्यात पावयता संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस आचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तू दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेन आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करता हांकां अग्नी कोताय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा सडगुणीच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दितात आनी सासणाच्या सुखाक पावोवंक आमकां आदार फावो करतात ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बाबाट सदांच थीर उरो आनी वाडत वचूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आतां मुखार येयात कित्याक हांव आतां कोणे विचार करतलो सर्वेस पोरा सरपत बेदारा आनी मोगाळ देवा तुज्या उतरान तुवें ह्यो सगळ्यो वस्तू संवसारांत रचल्यो तुज्या पुतान आपल्या कश्टांत मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आम्हा सगळ्यांक सोडून फावो केली तूं व्हड तूं सगळ्यो मिलाग्री कोत्ताय तुका मान आनी वाखाणणी आमी दिवंक फावो सांपलास तुका विस्वाशी रावलो सगळे कोश दोग सोंसले आनी शेकी रोखसाक्षी जालो आमकां गोळ्याचे पिडेंतली मेकळी करूंक सांपलासाक तुवें हें व्हड देणें दिलें सांपलासाचे विनंती तुवें रचलेल्या ह्या वातीच्या मेणाचेर आशिर्वाद कर आनी ही वात पवित्र कर ही वात आमी बाबार्थ्याच्या गळ्यात लायता तेन्ना सांपलासाची विनंती आनी ताच्या कश्टांच्या गुणां वरवीं तांकां सगळ्या गोड्यांतल्या पिडेंतली मेकळी कर आनी तांकां बरी भलायकी फावो कर हे परी आमी सगळीं तुजे पवित्र सोबेन तुजें पवित्र नांव वाखाणूंक पावूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं तकली बागून देवाचो आशिर्वाद मागात सांपलास बिस्म आनी रोखसाक्षी हाच्या मागण्या वरवीं तुमी गोळ्याचे पिडेंतली आनी हेर पिडा रोगांतली आनी वायटापणांतली मेकळी जावन
बापाचे पुताचे आणि पवित्रज्ञाचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोदपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळ्या संवसारान आमी वेतां बरी खबर परगट करतां. देव आमचेशी सदांच आसा, ताचे बेसांव आमचेर आसा. देवान आमचो चोडमूक केलो, आमचे पासोत कुर्सार मेलो. आमकां ताणें सोडवून दिली, देखून आमी एकदम खोशी. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां संपलासाची खुशाल बरी परब आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज दिवं आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.